AAP State President Amit Palekar has said it is shocking to note that 4,000 candidates applied for 100 posts of nurses in Goa. This shows the hopelessness youngsters face in Goa with regard to employment, he said. 10,000 graduates come out every year in Goa and government should do something about it, he said. Listen in. ज्या तरेन एक 100 पोस्टा खातीर कॉन्ट्रॅक्चुअल पोस्टा खातीर जेन्ना 4,000 भुरगे येता एंड दॅट टू पर्टिक्युलरली ओन्ली फॉर द पर्पज ऑफ नर्स हातल्यानूच गोंयांत जी आज अनएम्प्लॉयमेंट आसा ते दिसून येता. म्हज्या कोतान काल आमी जेन्ना पळयलें, आमी जेन्ना लायनीक रावली ती लाचार जाली ती भुरगीं पळयली आमी, आनी शेवटी दनपार पर्यंत आमी ज्या ज्या लोकांक कितें पावपा सारकें तें करून गेले, पूण 1,500-2,000 परती गेली की आनी होपूच ना म्हणून. म्हणजे गोंयचे जे यूथ आसा तो आज इतली परिस्थिती अशी जाल्या की गोंयच्या युथाची की आज तांकां होपूच ना असो जाला की जॉब मेळटलो काय जॉब मेळचो ना म्हणून ही परिस्थिती आसा. आनी सरकारान कित्याक ह्या भुरग्यांक लाचार करून दवरले तें म्हाका कळना. सो म्हाका दिसता एक गजाल क्लियर कट सरकाराक कळपाक जाय की कालच्या इन्सिडंटांतल्यान कळून येता की गोंयान अनएम्प्लॉयमेंटाची परिस्थिती कितें जाली ती. कारण एक पर्टिक्युलरली स्पेसिफीक नर्सीच्या पोस्टा खातीर जेन्ना 4,000 भुरगीं येता तेन्नाच तुमकां दिसून येता की आज गोंयान जॉबाची परिस्थिती कितें आसा. हांवें परत कालूय एकदां सांगता, आमी सांताक्रूज सारकें एका पणजेच्या लागसार असल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवता आसतना जेन्ना आमी लोकां कडेन वता तेन्ना दिसून येता की प्रत्येक घरान एक भुरगो तरी अनएम्प्लॉयड आसा. एज्युकेटेड वर्साक 10,000 ग्रॅज्युएट भायर सरता, हांकां जॉबूच ऑपॉर्च्युनिटी ना. आय एम नॉट सेइंग गव्हर्मेंट शूड क्रिएट गव्हर्मेंट जॉब, बट इंडस्ट्रियल पॉलिसी चेंज करून IT पॉलिसी अश्यो वेगवेगळ्यो ज्यो पॉलिसी गव्हर्मेंटाचो चेंज करपाक जाय आनी जॉब क्रिएशन जावपाक जाय. पूण फाटलीं 10 वर्सां ते जाल्या कशें तरी. ही आतां ट्रान्सपरन्सी कितें म्हणून आसा ते काल ती इंटरव्यू जाला ते कालची ट्रान्सपरन्सी आनी कसली आसतली रे बाबा. भितर 100 पोस्ट 4,000 भुरगे येतात ते म्हाका निमायश तर 1,000-1,500 रावले, बाकीचे गेले थंयचे वाजून भुरगीं ती. तांकां एका दिसा भितर तूं कसो म्हणून तूं तांच्या कोणा खातीर ते वाळपय खातीर काय कोणा खातीर वाळपा खातीर साखळे खातीर काय आनी कोणा खातीर ती खबर ना. पूण कालापूरकार खातीर ना, पणजेकारा खातीर ना ती, आनी बाकीच्या गांवां खातीर ना. त्यो कोणा खातीर आसा त्यो म्हाका दिसता सरकाराक आनी चीफ मिनिस्टराक आनी हेल्थ मिनिस्टराक खबर आसतलें. कारण ज्या तरेन ती फार्स चलिल्लो इंटरव्यूचो तो फार्स पळयत जाल्यार दीस इज अ फार्स नॉट जस्ट ऑन आस, इट इज अ फार्स ऑन गोवा एंड गोवन यूथ एंड दोज पुअर. आय पिटी दोज भुरगीं ती चलयां भुरगीं आशिल्लीं, तांचे आवय बापूय आमकां मेळिल्ले. तो म्हाका सांगता आपूण लाखांनी खर्च केले म्हणून पोटचें मोडून, आनी परिस्थिती अशी न्ही की व्हडले लोक ते लाखांनी खर्च केले भुरग्याक शिकोवपा खातीर. भुरग्याक ह्या आशेन शिकयलें की ते भुरग्याक जॉब मेळटले म्हणून. पूण स्पेसिफिकली ट्रेन्ड स्किल्ड जो आसा नर्सी सारको जो पोस्ट तोय जर अवेलेबल ना जाल्यार आनी उरना कितें गोंयाचें. आनी म्हाका फ्युचर ऑफ गोवन यूथ सिम्स टू बी इन डेंजर. कारण ज्या तरेन जशें म्हणलें तुमकां 10,000 वर्साक जेन्ना ग्रॅज्युएट येता हे 10,000 लोकांक जॉबूच नाल्यार रावतले खंय, वतले खंय. सो गोंय सोडून वचचें पडलें.